आमी आसा आतां सातिनेज हांगासर आनी फायरफोर्साचे एक्झॅक्ट ऑपोजीट हांगासर तुमी पळयता फाटल्यान म्हाजे ट्रॅफीक जाम जालेलें आसा आनी तशेंच दाखयता तुमकां हे सायडीक पळया हांगासर नो पार्किंग बोर्ड आसा आनी नो पार्किंग बोर्ड आसतना ह्यो गाडयो हांगासर जे हांगा लागीं मॉल आसा त्यो गाडयो ते हांगासर मॉलान वयताना हांगा भायर लावन वयतात आनी हे सायडीकूय लावन वयता सारके एक्झॅक्टली म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकता ते फायर फोर्साच्यो गाडयो आहा तेन्ना ते भायर सरतना तांकां खूब प्रॉब्लम जाता सर उजो बिजो खंय लागलो जाल्यार प्रॉब्लम जावं शकता आनी ते सदांच ब्लॉक जाता हांगासर नो पार्किंग एरिया आसा तरी पूण लोक हांगासर येवन गाडयो लायता सो सद्या ऑथॉरिटीन हेजेर एक्शन घेवची हांगा पुलीस पावचे आनी हे सगळें काडून उडोवचें कारण हांगासर पळोवंक शकता की फायर फोर्साची व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो आहा त्यो भायर भितर जाताना तांकां प्रॉब्लम जाता अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.